दग्ध सोंसतल्याचे प्रार्थन. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुझे ते हांव आसरो घेता. म्हजे फाटीक लागलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार आनी म्हाका वाटय. ना जाल्यार एका शिवा भाशेन ते म्हाका कापसितले. ते म्हाका ओडून व्हरतले आनी कोणूच म्हाका सोडोवचो ना. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें हें केलां जाल्यार म्हणजे गुन्यांवान म्हजे हात कळंकीत केल्यात जाल्यार, म्हज्या इश्टाक गातान फारीक केला जाल्यार, कारणावीन म्हाका जुलम केल्ल्याक हांवें सुटका दिल्या जाल्यार, दुस्मान म्हजे फाटीक लागून म्हाका धरूं, म्हजो जीव पांयां तळा मस्तूं आनी म्हजो गौरव मातयेक लाव. उठ सर्वेस्परा, तुज्या क्रोधान म्हज्या दुस्मानांच्या गर्वा विरोध उबो राव. जागो जा म्हज्या देवा, तुवें न्यायनीत करूंक निश्चीत केलाय. राष्ट्रांचो जामो तुजे भोंवती रावूं दी. तांचे वयर उंचायेर तुजी बसका घे. सर्वेस्पर राष्ट्रांची मुनसबी करता. हांव प्रामाणीक आनी निरपराधी देखून म्हाका फावो तो न्याय निर्णय दी. सर्वेस्परा, नश्टांच्या खोटेपणाचो अंत कर. प्रामाणीक मनशाक थीर रावूंक दी. तूं मना आनी काळजां परकिताय. देवा नितीवंता, देव म्हजी ढाल, तो म्हाका राखता. प्रामाणीक काळजांच्या मनशांक तो सांबाळता. देव नितीवन मुनसबीदार, दिसान दीस तो शिक्षा लायता. दुस्मान परतून आपली तलवार पासता. दोनू बागोन तयार रावता, पूण जीव घाताक हातयारां तो करता. आपणाक उज्याचे बाण तो करता. पळय, ताच्या मनान वायटाचो गर्भ धरला. खोटेपण तो कुसव्यांत वोवयता आनी गतकेपणाक जल्म दिता. एक फोंड तो कोंडटा, तांतली माती भायर घालता. आपणे कोंडलेल्या फोंडांत तो सुपडटा. ताणें केल्लें वायट ताच्याच माथ्यार पडटलें. ताणें केल्लो जुलूम ताच्याच कट्ट्यार बितलो. सर्वेस्पराच्या नितीवंतपणा खातीर हांव ताका अर्गां दितां. भोवरत्या देवाच्या नांवाची हांव स्तुती गायतां.